मळ्यारी बारी खुश जालें तुमकां सर्वांक भगवत पुराण कोंकणी टिमातून हांव वेलकम करता तशी हांगा आशिल्ल्या वैष्णव आनी वैष्णवींक बरें हांव प्रणाम्स करता सो तुमी पूर एंड पसून आसून चेडू हांगे आशिर्वाद कोरका आनी एन्जॉय कोरका म्हणून हांव तुमगेले कळकळीन मागता हरे कृष्णा रश्मी भट माताजी तुमी रेडी आसावे सो ओके मंगला माताजी. हरे सांगेत कृष्ण. माताजी हरे कृष्ण ओके ओके. ऑडिबल असलं. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगण रघुनाथान्वितं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगण रघुनाथान्वितांश्च नम ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन् इति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगे राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुस्तुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा रश्मी भट माताजी तुमले इंटरनेट इश्यू असल्यारी वरे लायक क्लियर जावन आयकला तुमगेले मंगलाचरण थँक्यू सो मच माताजी लायक सुरवात केला तुम्ही सो ब्लिसफुल एक्सपिरियन्स आशिल्ले थँक्यू सो मच माताजी हरे कृष्णा प्रणाम्स माताजी सो हांगा आशिल्ले समाज बांधवांक अगेन हांव वेलकम करता सो हृदयपूर्वक स्वागत तुमकां भगवत पुराण कोंकणी टिमातून आज आमगेले लिटल डिवोटीज ऑफ भगवत पुराण कोंकणी टीम चंद करून हरे कृष्ण महामंत्र भजन करता ती नवे सो आम्ही सर्वान देवा काळजी ग्लोरिफाय करूया जॉयफुल हार्टानी तशींची हरे कृष्ण महामंत्र एक ते सॉंग वरे नाही ते स्पिरिच्युअल तुकून आयलेले पॉवरफुल मंत्र ते जे ते आमकां कसं करता क्लेन्स करता हार्ट आणि कृष्णाला टू आमकां कनेक्ट करता आणि हे कलियुगांतू तेंची आमकां पुरे हे डिस्ट्रॅक्शन एंग्जायटी भरतीच नवे भरती बरे चांट केलेसय हरे कृष्ण महामंत्र सिंग केलेसय चांट केलेसय आमकां डिवाइन फिलिंग जाता पीसफुल एक्सपिरियन्स जाता सो प्रभुपाद कसं म्हणता केन्नाची चांट अँड बी हॅपी म्हणता प्रभुपाद आमगेलो तशी आमी आजी चेडूवाले वयसानी चंद कोरून हॅपीनेस एक्सपिरियन्स करूया. हरे कृष्णा फर्स्ट कीर्तन आपे थांवा फर्स्ट कीर्तन आसती कनिका भट्ट आणि अनिका भट्ट तांणी अबुधाबी तुकून जॉईन जाता आसती. हरे कृष्णा स्टार्ट करे चेडो तुम्ही दोग जणन. हरे कृष्णा माताजी करेक्ट जाऊन ऐकतस सांगत हरे कृष्णा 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 हरे हरे राम राम हरे कृष्णा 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 हरे हरे
Rama Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, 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 Hare Krishna, अनिका अशी करू. Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna. हरे कृष्णा. कनिका आणि अनिका भारी चनकोन सांगू देवा तुम्ही भले जोडी म्हणता पडे हा तशी भारी चनकोन एक से बढ़कर एक भारी चनकोन सांगिल असं आणि कनिकाल सिस्टर अनिका ऑलरेडी ताड मारत असं परफेक्ट दावनो खुशी जाल देवा अशी मुखासून येऊन वरे सेव देऊ का तुम्ही तत्तावळी येऊन सेव दित असता ती अशी मुखासून देऊ का भगवत पूर्ण कोंकणी टीमा चुकून हांव तुमका रिक्वेस्ट कर देवा. ओके. हरे कृष्णा. गॉड ब्लेस यू. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. आज चेरडुवाल सेक्शन दाल निमित्त सना सना स्टोरी सांगता कसं एक इम्पॉर्टन्स असं आम्हाला हे कसं नाही देवाले नाम नाम घेतील निमित्त म्हणून अजमिळा स्टोरी ऐकला नव्हे तुम्ही पुरे जण अजमिळा कशी तागेले होली निमित्त तो डिलिव्हरी जाल म्हणल्यार डिलिव्हर टू विष्णू लोक कशी तागेले उद्धार जाले हा अजमिळा एक डिग्रेडेड मॅन आशिल्लो गोतूच न्हय तुमकां तो तागेले लाईफ पुरा सिनफुल एक्टान तू गेल तागेले जाल्यार रे ताका तेतन मोरची टायमान कसं केलं ताणें तागेल पुत ताका आपले नारायणा म्हण आपयल ताणें तागेल पुत्ताल नांव नारायण म्हण आशिल्लें लास्ट पुत ताका बरती मोग आशिल्ली तागेल वरी ताकाची ताका यमदूता पळोवन भंय केलें नारायणा म्हण कुगल तो कळ्ळें सो तें देवाल नांव न्हय तशी कसं थंय
विष्णुदूत येतात ती हो नारायण आपेला म्हणून थक्क म्हणू फटक म्हण येतात थंय कळवे त्यांनी तशी ताका सेव करतात कोणाला तुकोनू यमदूता तुकोनू ओके ह्याची निमित्त आम्ही कसं नोंद करीत देव आमका सेव करता एस्पेशली सिन्सियरली तुम्ही केदान आपयतात की तेदान देव अपने आप तागेल धुताक पेटत ती नाहीला तोच सडन येऊन तुमका प्रोटेक्ट करता श्रीमद भागवत म्हणतो 6th कॅन्टोंतच हे स्टोरी ओके आता नेक्स्ट कीर्तन येवचे नेक्स्ट कीर्तन या सती चिरस्विशान भाग बेंगलुरत कुनु जॉइन जातास ओके हरे कृष्णा चरडा स्टार्ट करें तुम्ही हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम राम हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे हरे
Hare Krishna, Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna. हरे कृष्णा चिरस्वी कितले क्लास तू? फर्स्ट स्टँडर्ड होता. हरी बोल चंदकोन सांगला फॉर फर्स्ट स्टँडर्ड गर्ल चंदकोन सांगला देवा अशी मुका सुनारी యొక్క तत्वळी सांगका देवा ओके हरे कृष्णा आणि तुगेला अम्मा वरे हांव थँक्स सांगता उषा माताजीक चंदकोन टीच केल्याक तुका हरे कृष्णा देवा हरे कृष्णा आता चेडू हांव आणि नेक्स्ट स्टोरी सांगता ऐकावा गजेंद्र तुका गोतस न्हू गजेंद्र एक हाती एलिफंट ते आमगेले गजेंद्र एलिफंटल किंग आशिल्लो तो एक पाटी कसो जाता थंय ताका क्रोकोडायल तागेले पायाक धरता कळ्ळें इट वॉज कॉट जाल्यार तो गजन फायट करता ती हाका एलिफंटाक तेजे तुकून वयर येवका म्हण उदका तुकून वयर येवका म्हण बट क्रोकोडायल सोडना गट्टी धरला अशी इयर्स अँड इयर्स तांगे दोग जाणले झगड जाता जाल्यार लास्टक एलिफंट बरी सुस्त जाता तेन्ना ताका तक्षण कसो जाता देवाल उडगस येता विष्णू उडगस येता इमिडिएटली कसं जात करता देवाले आराधन करता गजेंद्र मोक्ष गजेंद्र प्रेयर्स व्हडली प्रेयर करता तो कॅन्टो 8 श्रीमद भागवतम येता ते तो तशी देवाक देवा म्हणून व्हडली तो भक्तीपुर श्लोक सांगता देव पळय फटाफट कसं करता गरुडा वयर बसून येवन ते हक्क मान काडता ते खंयच्याका क्रोकोडायलाक मान काडता सो तशी आमी हांगा पळयत तुकून कसं आमी लर्न करीत जस्ट देवाल चांट केले निमित्त कसं जाता देव धावन येता तुमगे लागीं तशी म्हळ्यार तुमी हाजेन कसं नाही मनपूर्वक आपोवका तितलीच ओके मनपूर्वक आपल्याला धांवन धांवन येता सो आमी कसं करता जस्ट चांट करता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे ओके सो आता मी नेक्स्ट कीर्तन यावचे सो नेक्स्ट कीर्तन आस आमी प्रार्थना प्रभू शिवमोगा तुकून जॉइन जाता आस प्रार्थना देवा शूर करे तुवे हरे कृष्ण हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
हरे राम राम हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे ಪಾಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಮುಖಾರ್ ಇವನ್ ಸಾಂಗ್ ತೂ ಹೈ ಪಿಚ್ ಗೆಲ್ತಾನ ಐಕನ ದೇವ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಬರ್ಸಿಲ್ಲರಿ ಐ ಮೀನ್ ಪಿಯಾನೋ ಬರ್ಸಿಲ್ಲರಿ कृष्ण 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 हरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे राम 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 हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम हरे राम राम हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण माता जी हरे कृष्ण प्रार्थना भरती दिवसा मागीर पळयत आसतेवा तुका केन्ना येवन तातावळ दिवका वैष्णव भजन वरे तू जॉइन दावयत ओके तातावळ येवन सेव दिवका भगवत पूर्ण कोंकणी टीमातून तुका रिक्वेस्ट करता देवा तातावळ येवका भारी चनकून सांगिन तुवें आतां पियानो वरे लर्न करता तू भारी खुशी जाल देवा ओके हरे कृष्णा ओके आतां चेडूं हांकां आनी एक काणी सांगता ध्रुवा महाराज आयकली न्हय तुमी सो ते 5 वर्षां चेड्याल कसन एक डिटर्मिनेशन चांट करूंक हय न्हय तागेला स्टेप मदर सुरुचीन ताका कनी इल ट्रीट केलें ताचे खातीर तो अम्माल परमिशन घेवन देवा पळोवचेक रन्ना वता थंय कोण मेळटा ताका नारद मुनी मेळटा नारद मुनी म्हणटा तूं वच नवें ओम नमो भगवते वासुदेवाय म्हूण चांट करी म्हणून तशी चांट करूं सुरू केलें ध्रुव महाराजाक 6 म्हयने भितर विष्णूल दर्शन जाता विष्णू तागेल्या येद्राक येता वय न्हय ताजे मागीर तो चंद करून देवाक स्तुती करता वय न्हय सो हाजेन आमी कशें लर्न करीत देव 6 म्हयने भितर कशें प्रत्यक्ष जालो ताका चेडूं अनवरे कृष्णाक प्लीज करीत जस्ट सिन्सियर जावन चांट करता तेदना कृष्ण प्लीज जावन येद्राक येता कळ्ळें हें भागवतमचे 4 कॅन्टोन तस हें ओके आता मी नेक्स्ट कीर्तन या पळय आता नेक्स्ट आमी मध्य सांगू येता आसा ती दुर्वा वागले विरार तुका जॉइन जाता आसा ती चरडा तू स्टार्ट करीत देवा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम
राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे हरे कृष्णा कृष्णा राम हरे लग्गेम सांग देवा मोबाईल लग्गेम सांग. कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे राम हरे कृष्णा माताजी हरे कृष्णा दुर्वा. ಸ್ವಲ್ಪ राम ಡಿಸ್ಟರ್ಬೆನ್ಸ್ ಅಶಿಲೆ ಬಟ್ ಕಸ್ಕಸನ ಐಕಲ್ ಕಿ त्याला ऐकून सांगला तुम देवा
उबर्ती काळतकुन पद सांगिल ना ಖುಷಿ दलतक पळोनो ओके प्रतिपटी येऊ का देवा तावळी सेव दिव का वैष्णव भजन वरी सांगका ओके हरे कृष्णा आणि तुगेले अम्माक वरे हांव धन्यवाद सांगता चंद कोण कीर्तन टीच केला त्यांनी लायक ट्यून ओके हरे कृष्ण देवा अशी सेव दिव का ओके हरे कृष्णा आता मी ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಟೋರಿ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಟೋರಿ ಆಮೇಲೆ ಭಾಗವತ ಮತ್ತೆ ಸೆವೆಂತ್ ಕ್ಯಾಂಟೋನ್ ತೆತ್ತ ಪ್ರಹ್ಲಾದ್ ಮಹಾರಾಜ್ इतलं तांकां डेंजर आशिल्लें होय ना पुरा कडेन तुका डेंजर तांकां जाल्यार तांणी चांटिंग सोडलें ना प्रल्हाद महाराज तांणी यंग डिवोटी केन्नाची चांट करता आशिल्ली नारायण नारायण म्हणून तागेले डीमन फादर हिरण्यकशिपून कशें केलें वरती टॉर्चर करची ताका फायर अंत घाललें स्नेक्स पिट्ट घाललें आनी वयर क्लिफा तुकून उडयलें कसं केलें री कनी ताका हार्म करूं जाय न्ही कळ्ळें म्हणल्यार री आमी प्रल्हाद महाराज कसो न्ही इतलो अब्जॉर्ब्ड आशिल्लो होली नाम संगच्यान तूं ओके हरे कृष्ण म्हणून चांट करता डान्स करता आशिल्लो ओके गुरुकुलांत तर डान्स करता आशिल्लो तशी देव नरसिंह देव येवंक न्हू अपियर जावन ताका प्रोटेक्ट केलें आसा तागेल्या अन्नाक मान कळनासतना सो हाजेन कसं आमी लर्न करीत अशी चांटिंग आमकां प्रोटेक्शन दिता पीस दिता खंयचेय सर्कमस्टन्सान तुमी चांट करीत ताजेन तुमकां प्रोटेक्शन मेळटा होय न्हय आतां आमी नेक्स्ट कीर्तन या पळोवया नेक्स्ट कीर्तन या पूर्ती पै नेक्स्ट तिन्नीची शारजाची तुकून आसा ती शिवम सत आपेत साव तिन्नी हांकां आमी शैला माताजीन ट्रेन केलें आसा शिवंश स्फूर्ती आनी ईशानक थँक्यू शैला माताजी आतां आमी फर्स्ट शिवंश आपया चरडा स्टार्ट करीत तुवें हरे कृष्ण हरे कृष्ण माता हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण
हरे कृष्णा शिवम. चंद कोण सांगल देवा क्लियर आशिल्लें. आनी तुका कितले कितलो प्रायस बाबा तुका कितले क्लास. थर्ड ग्रेड. थर्ड ग्रेड वा. ब्युटिफुली सांग बाबा तुगेल्या अम्मान मरे टीच केला सायन्स मागशी तुका प्रॉम्प्ट करता आशिल्लें खुशी जालें. बारी चंद कोण सांगता अशी मुखारसून सांगता देवा तुवें. ओके कॅपॅसिटी आसा. ओके सो धन्यवाद भगवत पुराण कोंकणी टिमा तुका थँक्स देवा. ओके हरे कृष्णा. ओके माताजी. हरे हरे कृष्ण. कृष्णा. ओके आता चेडवांका आनीक एक स्मॉल स्टोरी कसन एक चांटिंग आनी कस कसन पवरफुल जाता पळया वयवा. एक बिल्वमंगळ ठाकूरा म्हणून तागेले ट्रान्सफॉर्मेशन एक हरिनामा तुकून कशें जाल्लें. बिल्वमंगळ ठाकूर एक आमगेलो अंतू वैष्णव अंतू गवडीय संप्रदायांत एक महान साधू तो. तो बत्ती अटॅच टू वुमन आशिल्लो. ओके एक बायल मिश म्हळ्यार बारी इश्ट ताका. सो एक दीस इतलो पावस येता वार येता वच्चे जायना घरा भारी जाल्यार तो तिक मेळूक नदी पार करून कशी कशी करून तिगेल घर कडसून तीक पावता. तीक मेळता. तीक कोप येता. ती म्हणटा हेंच तू इंट्रस्ट कृष्णा वेदवर वयले तुगेलो उद्धार जाता आशिल्लें म्हणून. त्या ताका मनाक वता ताका फस्ट तुका मोग आशिल्लें देव म्हळ्यार. आतां ताका दिसता लॉंगिंग बरें आसता ताका कृष्णाल वयरी. आतां दिसता ताका हांव चांट कोरका सिन्सियरली चांट कोरका देवाक हें पुरो कांय प्रयोजन ना म्हणून कसो करता पुरा सोडता. सीदा वृंदावन वता. थंय वचून सकणी रात्री केन्ना चांट करचें आनी पद बरोवचें. तेतून कसो जाता तो अशी शुद्ध जाता तागेलें हृदय शुद्ध जावन व्हडलो साधू जाता तो व्हडलो सेंट जावन चंद चंद कृष्णाल पद बरोवन सांगता तो. पद सांगतना ब्युटिफुली सिंग करता काय. कृष्णूय येवन राखून अशी करून बैसून आयकत आशिल्लें तागेलें पद कळ्ळें तुका. तुमकां अशी हाजेन आमी कसन लेखयता आमी लायफान तूं कितले मेटेरियलान तूं एंटँगल जावन आसल्यार बरें एकटो पर्सन कितले आमी उण आसल्यार बरें आमी कृष्णाल पांय दवरून न्हू स्टार्ट केल्या पुरो चांटिंग हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे चांट केल्यार आमी प्युरिफिकेशन सूर जाता. तशी आमी होली नेमाचे शेल्टर घेवका. ओके तशी म्हणून आमी हाजी तुकून कसं म्हणटा ती घेवेत सारांश. ओके आता नेक्स्ट कीर्तन या पळया. नेक्स्ट कीर्तन यास स्फूर्ती पै शारजा तुकून जॉईन जाता असं. हरे कृष्ण देवा स्टार्ट करेत तुवें. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम राम हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम राम
हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे कृष्ण माता जी. हरे कृष्णा स्फूर्ती किती ಚಂದ ಕೊಂದ್ ಸಂಗದವ ಮತ್ತೆ ಹಲೆತಾ ತಾಳ घालता डान्स करता बारी खुश जाले तू सांगता आमकां बरें उठोन नांचे आसे दिसले खुशी जाल देवा तुका लायक कर न्हू खुशी तू छंद कोण सांगता आशिल्ली इन्वॉल्व दोन सांगता आशिल्ली अशीच एक माळ करी ओके हरे कृष्ण म्हणून एक माळ कर केन्नाची ओके व्हेरी गुड बाबा अशींची ताता वळी येवन पदी सांगका डिफरंट ट्यून घेवन येवका ओके हरे कृष्णा ओके हरे हरे कृष्णा कृष्णा. आता धन्यवाद. मी हरे कृष्ण देवा धन्यवाद भगवत पूर्ण कोंकणी ती मातुकून ओके थँक्यू सो मच आता नेक्स्ट आम्ही एक स्टोरी कोणाले जगाईमध्ये आईला ऐकूया हा नित्यानंद प्रभून तांका मर्सी केलेले तांका डेलिव्हर केले कशी जगाईमध्ये म्हळ्यार आमगे चैतन्य चरितामृतांत येता ती चैतन्य भागवतांत तांणी ड्रंकर्ड आशिल्लीं क्रिमिनल्स आशिल्लीं दोग जाण ब्रदर्स तांणी भारी वायट जन आनी हरे कृष्ण महामंत्र आनी नित्यानंद प्रभू सकड डान्स करता आशिल्लीं तेन्ना तांकां मारतात तांणी नित्यानंद प्रभू तेन्ना देवा कोप येता देव सुदर्शन चक्र हाण तांकां मारका म्हण लेखता तेन्ना लॉर्ड नित्यानंद म्हणटा देवा तांकां मार नाका आमी कल आयलेलीं हांगा हरे कृष्ण महामंत्र वांटूचे आयलीं न्हय पतित आशिल्ल्या जनाक चांग करूंक आयलेलीं न्हय मंत्र वांटूचे आयलीं तांकां मार नाका तांकां फॉरगिव करी तशी देव सांगता हा दायच तू मन आशिल्ली तशी करता हांव म्हणटा चैतन्य महाप्रभू तशी तांणी पियो ते सगळं पळोवन तांकां आश्चर्य जाता आमी चुपत दिले नित्यानंद प्रभूक जाल्यार तांणी नित्यानंद देव अशी आमकां प्रोटेक्ट करता असं म्हणून सांगून तांगेलें मन कन्वर्ट जाता तांणी कडे चांट करूं सुरू करता प्युअर डिवोट जाता हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे म्हणून केन्ना चांट करता केन्ना देवाला सेव करता आशिल्लीं ओके तशी आमी तू कसन लेखत कसन आमी शिकत होली नाम असतं होली नेम
ते खंयचेय सिनर असो कितले वायट मनुष्य असो ताका सेंट करचे पॉवरफुल हे आसता का ताका कसं म्हणटा ती शक्ती आसा तशी हंबल हार्टान करता तितले हंबली पळय तशी तुम्ही चांट केले सै ओके. हरे कृष्णा. आता मी नेक्स्ट कीर्तन यावच्या नेक्स्ट कीर्तन सांगू येत सती ईशान किनी फ्रॉम शारजा. ओके. हरे कृष्णा देवा स्टोर करेत तुम्हें. हरे कृष्णा. स्टार्ट कर देवा. हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम राम हरे हरे हरे
कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा ईशान भारी चंद असतं वॉइस ब्युटिफुल असं ताळबद्ध जाऊन असं ताळ मारता मारता तू बत्ती चंद कोण सांगेलस पद उशीदल्ले ओके धन्यवाद माताजी सॉरी देवा धन्यवाद माताजी हरे कृष्णा तुक बरे धन्यवाद देवा भगवत पूर्ण कोंकणी टीमा तुकुनु अशी ಒಂದು ತತ್ತವಳೆ ಒಂದು ಪದ ಸಂಕ ಓಕೆ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಟ್ಯೂನ್ ಸಂಕ वैष्णव भजन संक ओके हरे कृष्णा थँक्स हरे शैला माताजी तुगेल चेडू ಒಂದು पुरला ऐकून सांगितलं असं हरे कृष्णा आता मी नेक्स्ट वचा नेक्स्ट काणी हांव सांगता आसा कोण वाल्मिकी ना तो हंटर तुकून सेज कशें जाल्लो वाल्मिकी रॉबर आशिल्लो हंटर आशिल्लो तेन्ना कसं जाता एक दीस फॉरेस्टान तो पुरा अशी एनिमल सफर मान काडची ताणें आ एक दीस नारद मुनीक मीट जाता तो तेन्ना नारद मुनीक बेजार जाता तो म्हणटा तूं राम राम चांट करी म्हूण सांगता वाल्मिकीक राम म्हूण चांट करूं वरे येना तितू तो म्हळ्यार डिग्रेडेड जावन आशिल्लो कळ्ळें तेन्ना नारद मुनी म्हणटा दायत तूं मारा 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 म्हूण सांग मारा मारा म्हूण सांगताची ते राम राम जाता तशी तो सांगता सांगता इव्हेंच्युअली ते टर्न जाता राम म्हूण टर्न जाता न्हय तूं मारा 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 कंटिन्युअस सांगला री तशी तो कंटिन्युअस चांट करता ह्यो तागेलें नांव रत्नाकर आसता की म्हूण फस्ट सो तशी तागेलें हार्ट बरें चेंज जाता प्युरिफाय जावन हार्ट चेंज जाता तशी तो व्हडलो ग्रेट सेज वाल्मिकी जाता तशी कसं बरयता रामायण बरयता न्हय तशी कसल एक पॉवरफुल आस पळया हे आमिले हरे कृष्ण महामंत्र दवो ना खंयचे एक सो आमिले ओम नमो भगवते वासुदेवाय हरे कृष्ण महामंत्र कितले पॉवरफुल आसा लॉर्ड आमकां कंप्लिटली प्युरिफाय करता वाल्मिकी तसल बरें प्युरिफाय जावन रामायण बरयता ओके हरे कृष्णा आता मी नेक्स्ट कीर्तन येवचे नेक्स्ट कीर्तन सांगू येता असं क्षितिज भट्ट कुमटात म्हूण जॉइन जाता असं आणि रामकृष्ण प्रभूले तनी गुरुताची थँक्यू रामकृष्ण प्रभू हरे कृष्णा क्षितिज भट्ट तू स्टार्ट करीत देवा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्णा क्षितिज भट तुका तोंड दाखयदावा ಸ್ವಲ್ಪ हरे कृष्णा म्हण
हा हरे कृष्ण म्हणून उरलो का त्यानं तोंड दिसता तुगेलें हरे कृष्ण म्हणा हरे कृष्ण एक पडी चांट करी हरे कृष्ण महामंत्र चांट करी अनम्यूट कर म्यूट देवा देवा अनम्यूट करी तुका तोंड दिसका नवा हरे हरे कृष्ण राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा बारी चंद कोण संग देवा लास्ट मिनटात तू जॉईन जालो जाल्यार ब्युटिफुली सांगला तुवें ओके अशी हांव तुगेले सेव दिवं का आमगे भगवत पुराणा कोंकणी टिमा तुका हांव तुका रिक्वेस्ट करते बा ओके हरे कृष्णा पुरा प्रपंचात पुरा कडेन तुका जॉईन जाता धन्यवाद इंडियाचे हरे कृष्णा म्यूट हरे दवरा कृष्ण माताजी हरे कृष्ण माताजी हा मळ्यारी तो उप्पिन पट्ट म्हळ्यार ती शिर्शी वचरुडा भितरल्यान तागेले तांकां सम नेटवर्क कनेक्शन आनी मेळना आनी हे व्हिडिओ ऑन केले की हे वता कसले ऑडियो बी वता तशें वय करून वय भगवतगीते जाली तशीच खाली ऑडियोचेर सांगता जे के पण मेळ्ळे जाले तशें करून बी वय वय डिस्टर्बन्स ती भितर हे न्ही भितर वाट रान्ना वाट ती हा फॉरेस्ट हा वय वय कुमटा ओके कुमटी माताजी भितर कुमटा वय किता भितर शिरगुंजी वय म्हण शिरगुंजी भितर ओहो बेगीन ओके दो ಚಂದ ಕೊಂಡ್ ಸಂಗ್ಲ ಮಾತಾಜಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಹಾ ಸೊ ತಾಗ ತಗೊಂಡ್ ವರ ವಿಡಿಯೋ ಅಂತೂ ಖುಷಿ ಇದಲ್ ಪಡೋನು लास्ट मिनिट जॉईन झालेलो खुशी इदल माताजी थँक्यू धन्यवाद तुमका वरे चार डग सिकोन दिलकतीर धन्यवाद हरे कृष्णा आणि हरे प्रभू कृष्ण वरे रामकृष्ण प्रभू वरे धन्यवाद हरे हरे कृष्ण प्रभू प्रणाम हरे कृष्ण धन्यवाद दंडवत धन्यवाद प्रणाम उषा माताजी दंडवत प्रणाम हरे कृष्णा ओके थँक्यू देवा आता मुखार सुनवचे आम्ही आता खंयची स्टोरी ऐकूया आता द्रौपदी पुरा जण गोतस द्रौपदी नवा तीन कृष्णा कशेक फिलिंग जर आपल्या केदां नापेल तिने केन्ना आपयता जाल्यार एक पर्टिक्युलर सिच्युएशन री तिका इन्सल्ट करता आशिल्ली कौरवा कोर्टान तू ती केलें तिका डिस्टर्ब करता म्हण गेनू होय नवे तेन्ना ती प्रोटेक्ट करपाक ती ट्राय करता जाल्यार जायना तिका ते कडेन दोन्ही हात वयर कळती तेन्ना ती शी क्रायस आउट फॉर कृष्णा हे कृष्णा हे गोविंदा म्हणून अशी कुगता नवे तेन्ना कसं जाता फटाफट कृष्ण येता एंडलेस सारी सप्लाय करता होय नवे तशी ती गेले मान व्हरता कोणाक कसली करू जायना कृष्णाला डिवोटी जाल्यार कोणाक कसली करू जायना सो आमी तशी कृष्णाक एक सिन्सियर कॉल केले री सिन्सियर जावन तागेलें नांव चांट केलें री कृष्ण आनी फेथफुली आसता री कृष्ण केन्ना येवन तुमगेल्या दराक प्रत्यक्ष जाता म्हणून आमी हांगा आलोचन करीत ओके आता नेक्स्ट आमी कीर्तन या पळय नेक्स्ट कीर्तन या असं कारकळत जॉईन जाता असं भूमिका पै हरे कृष्ण देवा स्टार्ट करीत तुम्हें हरे कृष्ण माता जी हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण माता जी. हरे कृष्णा भूमिका लायक असते वा तुगेल वॉइस आणि लायक ताळबद्ध लयबद्ध तांग सांगला मुखारसून येऊन लायक लायक पद घेऊन येऊ कदव तुवे ठीक त्यात वे वैष्णव भजन वरे सांगका हरे कृष्ण महामंत्रा वरे कीर्तन वरे करका ओके हा तशी म्हणून भगवती पूर्ण कोंकणी तुम्हा तुगेले रिक्वेस्ट करता चंद कोण सांगला खुशी येतल तेव्हा ओके थँक्यू सो मच रश्मी भट माताजी तिगे माताजीन नाव संकट भूमिका नाही. तुझे नाव कसं देवा? श्री. श्रीनिका. हा भूमिका बहिणी. ओके. कोण देवा तुगेल नाव श्रीनिका. श्रेणिका ओके माका भूमिका म्हण दिले कोण की तशी श्रेणिका बारी छंद कोण सांगला मी दोघं वटकोन एक पटी सांगता कळवा आणि रश्मी आ भट माताजीने सब अनमोल रत्न करकळत कोण सिलेक्ट कोण घाला खुशी दल माताजी थँक्यू सो मच हरे कृष्ण देवा भूमिका हरे हरे कृष्ण. कृष्ण आता मी फायनल कीर्तन यालय आता सती फायनल कीर्तन आता ताजी फर्स्ट एक सान एक स्टोरी ऐकूया हरदास ठाकूर आले चांट केन्ना करतशी ती खंय गॅलरी करतशी नी चांट करचे हरे कृष्ण महामंत्र आम्ही पळया ಹದಿನಾರು ಮಿನಿಮಮ್ ಕೊರ್ಕ ಅಮ್ಕ 16 ರೌಂಡ್ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಕಿತ್ಲತ್ತ 1728 ನಂಬರ್ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೆ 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 ರಾಮ್ ರಾಮ್ ಹರೆ ಹರೆ ಹरे कृष्ण महामंत्र दलेरी हे हरिदास ठाकूर जी कितलं करता अशिनी 3 लक्ष 3 लक्ष डेली करता अशिनी ताजी कत्तंगे नाव नामाचार्य हरिदास ठाकूर आणि थंय तुला नवा बशिलो तन्नी तक्क हांव कसं मुस्लिम जावन ಹಂಗಿಲೆ ಹರಿಕೃಷ್ಣ ಮಾಮಂತ್ರ ಚಾಂಟ್ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊ ಪಾರಿ ತಕ್ಕ 22 ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಅಂತೂ ತಕ್ಕ ಮಾರೇಸಿಲ್ಲ ಸಮ मारेशिला दल्लेरी मारतानवरी हा कंटिन्युअस तानु हरे कृष्ण महामंत्र चांट करता असत तशी लॉर्ड चैतन्य महाप्रभून तक प्रोटेक्ट करता हा आणि तक कसं नाही जायना कळवा आणि पळे तो मनान तू सांगता असत देवा देवा तांक पनिश कर नका मग मारताले पनिश कर नका तांक तांगी मिस्टेक ना म्हणून सांगता असतो आणि ताजवेरी तितलेक चांग बुद्धी गेले वैनवा सो हरिदास ठाकूर तसले एक साधू 3-3 लक्ष करता ती
आमकां 3 लाख स्कोर का म्हणना एक एक राऊंड केला पुरो तुम्ही संचरडू आता तो एक राऊंड हरे कृष्ण महामंत्र बरे 7 मिनिट लागतं देवा एक 108 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे चांट करचे एव्हरी डे ओके सेकंड केल्यार अडना दनपार केल्यार अडना रात्री न्हिदतना फूड केल्यार अडना आणि हे हरिदास ठाकूर निमित्त आमकां कसं कळता एक हरिनाम म्हणजे ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ ओके ते आमकां स्ट्रेंथ म्हणून कळता कळ्ळें सो तो चैतन्य महाप्रभू ताका कशी ऑनर करता एक टॉप मोस्ट डिवोटी म्हणून कळ्ळें ताका ऑनर करता चैतन्य महाप्रभू देवूची ओके सो तशी आम्ही केन्नाची चांट कोरका देवाल प्रोटेक्शन मेळता आमकां ओके हरे कृष्ण आता मी लास्ट कीर्तन येवचें ओके दैवी क्षणी कार्कळत गुंजायन दत्ता असं तू स्टार्ट करीत दवा दैवी क्षणी हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा
कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा. दैवी क्षण आहे. 2 3 4 कसं ट्यून घालणं भारी चंद कोण सांगितलं तेव्हा उडगस येईल वाटतं का मग एक ट्यून धरलं त्यांची उडगस येतं नेक्स्ट कडे खंयच्या उडगस येणार खंयची त्या ट्यून म्हणले हांव तुका पूरा उडगस येऊन तू फटाफट एका मग एक डिफरेंट डिफरेंट ट्यून सांगून भारी चंद कोण सांगला ताळ मारनो ಖುಷಿ ಗಮ್ಮತ್ತೆ सांगला देवा तुवे ಖುಷಿ दल पळोनो एक राउंड चांट कर का तू एव्हरी डे ओके तू कॅपॅसिटस वर का देवा ओके. हरे कृष्णा. आणि भगवत पुराण कोंकणी तुका तुका धन्यवाद हरे सांगता आज चंदुक नेम सांगितलं तुवे अशी मुखार सेव दिव का के हरे कृष्णा. सो तुम्ही पुरे जण पळयला आज आम्ही लिटल भक्त आसा पूरे इतलं कमेंट्स आयला म्हणून सांगला री चिरडू अप्रिशिएट करणं इतलं भक्त आस इतलं चंद कोण सांगला चिरडू आणि एक से बडकर एक म्हणून तशी चंद कोण सांगितलं असं चिरडूवानो पळग्या एक श्लोक असं तुमका सांगता त्या भगवद्गीता सांगला कसं नाही यज्ञानाम जप यज्ञोस्मी म्हणून कृष्ण सांगता मग ऑल द सॅक्रिफायसेस आय एम द चांटिंग ऑफ द होली नेम कृष्णा खुशी आता तुम्ही चांट केलं संचोडून स्पेशली आणि श्रीमद भागवत मन कसं म्हणून सांगला कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्त संघ परम व्रजेत. Simply by chanting the name of Krishna, one is freed from all material bondage and attains the Supreme Lord. आता कितले तुम्ही स्टोरी ऐकली तांतू पुरं तुम पळयलें कसं एक पॉवरफुल असं नव्हे कृष्णा नाम हाजे खातीर आज तुकून सूर करा ओके एक एक राउंड हरे कृष्ण महामंत्र चांट कर का ओके. हरे कृष्णा.